संतोषाच्या उमाळ्याने भरून काळजा आमची तुझे तै उभारू तुका हसून तुका वरून गायता एकाच ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा आज पास्का काळाचो सवो ब्रेस्तार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या त्या सांगा खातीर मागया जन्मदिवस आचरशितात स्वीडा पिंटो आत्तूर ॲन सिक्वेरा हाच्या जन्मदिसा मीस दिता संतोष आनी अँड्रिया सिक्वेरा 25 वर्साचो जुबले वसो जन्मदीस आचरशिता मेलरॉय लेस्टर डिसोजा मीस दिता लुईस मारिया फजीर तावन 50वा बंगराळो जल्मदिवस वायलेट डिसोसाचो मीस दिता बेवर्ली ताची दू माजगांव तावन जॉन्सन पिंटो मीस दिता फॅमिली कुटाम निड्डोडी तावन 6व्या वर्साचो जन्मदिवस जवळी जावन आसात वियाना आनी वियॉन मीस दिता कॅनूट वायलेट डिसोजा कुवेट तावन काजारांचे वार्षिकोत्सव 8 जाणांचे जावन आसात 33 वर्सांचो वार्षिक काजाराचो दीस गिलबर्ट आनी मेबल नोरोना दुबय 25 वर्सांचे काजाराचो जुबलेव फ्रांसीस आनी मेटिल्डा कार्डोजा केम्माण्णू तशेंच डेरिक आनी फ्रिडा कार्डोजा सालिग्राम तशेंच डॉगलस आनी प्रमिळा माचादो पेर्नाल बहरेन रोनाल्ड आनी डायना फेर्नांडीस बीजे आतां बहरेन नॉर्बर्ट आनी वेरोनिका माचादो पेर्नाल रोनाल्ड आनी डायना फेर्नांडीस कालवा ताने 20 वर्सांचो काजाराचो दीस आचरशितात मार्सेल आनी ग्रेसी गोम्स मुल्की आनी काजाराचो 3ऱ्या वार्षिकोत्सव आचरशितात लियोन आनी हेनेट सेरावो बँगलोर ह्या काजारी जोड्यां पासत तांच्या कुटुंबा पासत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागया अर्घ आनी होगलाब दिता जिवितांत मेळिल्ल्या आशिर्वादा पासत एलिझाबेथ डिसोजा बेलतंगडी तशेंच आज मरोन 1 वर्स जाता देवादीन लेडविन रेबेल्लो निड्डोडी मीस दिता जॉन डिसोजा पेरार आनी दुखेस्त कुटाम 7व्या दिसाचो उगडास जावन आसा आगस्टीन आब्रियो मीस दिता आयरीन डिसोजा किन्नीगोळी 20व्या वर्साचो मरणाचो उडास करतात एलिझाबेथ पिरेरा हिचो मीस दिता ॲलिस लोबो कुलशेकर 13व्या वर्साचो मरणाचो उगडास चार्ल्स बी मिनेजेस मीस दिता लेनी मिनेजेस आनी कुटाम सास्तान देवादीन डेल्फिन रोड्रिगस आनी डीकन नेल्सन रोड्रिगस हांच्या आत्म्या पासत मीस दिता ग्रेसी पिंटो मुलुंडू मुंबय हाच्या सांगाता सर आमची तेसावा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर आमी दवरया आमी सांगाता मेळोन हे मिसाचें बलिदान भोव पवित्रपणी भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. भोव मोगाचे न्हू आमी मिसाच्या बलिदानाक विशेष रितीन बलिदान म्हण आपयता सॅक्रिफीस म्हण आपयता आमी मिसाचो सॅक्रिफीस बेडयता म्हण आपयता ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी आसुनूच आमी मिसाचें बलिदान केवल टीव्हीचेर या इंटरनेटाचेर कंप्युटराचेर मोबायलाचेर आमी पळोवनासतना कितें सॅक्रिफीस थंयसर आशेत आमकां काणीक सयत दिवंक जायना आमी दिवचें इस्मॉल सयत दान सयत इगर्जेक ह्या खंय आमकां दिवंक जायना तसल्या संदर्भी वर्तो सॅक्रिफीस देवाक मानवचो जावन आसा आमच्या जिविताचेंच बलिदान हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवच्या खातीर आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया सर आमच्या पातकां खातीर आमी दूख बगया आनी देवा लागीं उलोवया सर्वेस्परा देवा काळजान तावन दूख धरतल्यांक बक्षाणे दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय आमची पातकां आमची अस्कतकाय आनी आमचें खोटेपण आमी वळखून घेता सौम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर
समया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. पातक्यांची पातकां तुजेर घेवन त्या खुर्सार तूं वर्तो सॅक्रिफीस कर तूं मेलोय. तुजें तें आमच्या पातकांचें बक्षणें आसा. देखून आमी तुजे मुखार पातकी म्हूण वळखून घेता आनी पातकांचें बक्षणें आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तो पुनर्जिवान जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या बसून आमच्या खातीर निरंतर विनंती करताय. ह्या कोरोना बंदडे वेळार आनी जिवितांत येवच्या कश्ट संकश्ट वेळार आमी सदांच भावार्थ दोन सर्गींचेर आमची दीस घालूंक आमचे पासो तो विनंती कर. समया काकूत कर. समया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारोका, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवांतपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. ह्या घुटांत वांटो घेवन आमच्या सोडवणदाराच्या पुनर्जिवांतपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोश भरीत आसाशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलो आथेनांतलो बायसन कोरिंताक आयलो. थंय ताका पोंतांत जल्मल्लो अक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो. तो आपले पत्नी प्रिसिल्ला संगी इटलींतावन आयलोलो. तितलोच कित्याक समेस जुदेवांनी रोम शार सोडून वचचें म्हणून क्लॉड चक्रवर्तीची हुकूम जाल्ली. पावलान तांकां भेट दिली. आपणा बरीच तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावलो तांगेरच रावलो आनी तांचे सांगाता वावरूंक लागलो. हर एक साबाता दिसा सिनागोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचें तशें ग्रेकांचें मन परतूंक तो प्रयत्न करतालो. सिलास आनी तिमोती मॅसेडोनिया धांवन थंय येवन पावतच पावल आपलो सगळो वेळ देवाचें उतर परगटच्यांत करसूंक आनी जेजूक क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो. पूण ते ताका मुखार रावन ताची निंदा करूंक भायर सरल्या वेळार ताणें आपली आंगोस्तरां पंपुडलीं आनी तांचे विरोध हे बरी निशेध उसारलो. तुमचें रगत तुमच्याच माथ्यार. ह्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. ह्या फुडां हांव हेर जातींच्या लोकां मदें वेतालो. अशें थंय धांवन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या तिसियोजुस नांवाच्या जुदेवा थंय आसलेल्या एकल्या घर वचून रावलो. तांचें घर सिनागोगाक लागींच आसलें. क्रिस्त नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सतमानूंक लागलो. त्या शिवाय साबार कुरिंतकारांनी पावलाची शिकवण आयकली. तांणी सतमानलेलें आनी तांणी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. जनांगा हुजीर सरस्परान आपली नीत उगडल्या. जनांगा हुजीर सरस्परान आपली नीत उगडल्या. सरस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावड्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. जनांगा हुजीर सरस्परान आपली नीत उगडल्या. सरस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उडास काडला. श्लोक. जनांगा हुजीर सरस्परान आपली नीत उगडल्या. प्रितुमेर शेकांशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर्व भूनिवासनो सरस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावन ताका हरसिया. श्लोक. जनांगा हुजीर सरस्परान आपली नीत उगडल्या. उद्गार. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसऱ्या. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसऱ्या. हांव तुमकां आनंदा बरी सुणोसना म्हणटा सोमी. हांव वचून तुमचेशी परत्यान येतालो आनी तेदवां तुमची काळजां संतोशान उमाळटलें.
हालेलुया गावया सोम्या खरसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसरया हालेलुया गावया सोम्या खरसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसरया सर्वेस्प तुमचे सौवे असो तुमचे सोवे असो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात. तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात, आनी कित्याक हांव बापाचो सीव येता अशें म्हूण तो म्हणटा न्हय. थोड्या वेळान म्हळ्यार कितें, तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक तांकां मन आसा तें समजून जेजून म्हळें, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हळें. ताचो अर्थ तुमी एकामेका विचारनासात मू. सत सावन तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल भरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्यान तुमच्या पैकी सबार जाणां दैवी कुलो रेतेर मंदिराक रेतेरे गायल्यात. हांगासर रेतेरे वेळार थोडे पटी आमकांच खुशालाय करूंक आमी थोडी एक्शन सॉंग म्हळ्यार नाचोन थोडी कांतारां आमी गायल्यात. तांच्या पैकी एक जावन आसा हे जीवन हे दो दिन का म्हण. हे जीवन दो दिन का, हे जीवन दो दिन का. तुमकां उगडा आसा संपुरो जायते पटी आमी गायलां. हे जीवन हे मिट्टी का पुतला, हे जीवन है कट्टी पतंग, हे जीवन है मुर्गी का अंडा, हे जीवन है कागज का टुकड़ा. देखून मोगाचें न्हू, हे जिवीत म्हळ्यार कितें, सूख आनी दूख, संतोश आनी संताप, संभ्रम आनी विळाप. मोगाचें न्हू, आमी दैवी रेतीर मंदिरां येवन थंयसर मागणें आराधन करता आसतना देवा घरगांनी होगलाप दिता आसतना कितले बडी आमकां दैवीक अनुभव मेळ्ळा आनी कितले बडी आमकां जाय म्हळ्यार देवाचो अनुभव आमकां जायना. जेजू की तेच परी जालें, देवा बापाचो अनुभव ताका सडाव वेळार जालो, थोडे पटी देवाचो अनुभव की ताका जावना. देखून कुर्सार तावन तो मारता, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. ह्या कोरोना व्हायरसाच्या बंदडे वेळार, ह्या तुमकां जाल्ल्या त्या तातवारांतय कश्टा संकश्टांतय, ह्या तुमच्या मोगाच्या मनशांच्या मरणांतय, आनी तुमकां थोड्यांनी घात केल्ल्या वेळार, तुमचें नांव पाड केल्ल्या वेळार, तुमकां दूख येयल्ल्या वेळार तुमकां भगलां जावंक पुरो, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पूण मोगाचें न्हू, तसल्या वेळार आमी निराश जावचें न्ही, देदेस्पर जावचें न्ही. जेजू निराश जालो ना, देदेस्पर जालो ना. अकरेच्या घडये ताणें म्हळें, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपून दिता. गेत्सेमानी मळ्यांतच ताणें आराम केलें मागूंक. बापा ही काल्स म्हज्या वयली निवार, पूण बापा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं. पळय मोगाचें न्हू, हर एका आमच्या बापा मागण्या वेळार तेंच आमी म्हणटा, बापा तुजी खुशी जशी सरकार जाता ह्या संवसारांत जावं. म्हणजे देवा बापाची खुशी हांवें आनी तुवें स्विकार करीचय, हांवें तुवें निराश देदेस्पर जावचें न्ही. साम पावल कोरिंताक पावला आनी थंयसर कोरिंता पावता आसतना पळय थंयसर ताका सुखी आसा दुखी आसा. थंयसर पावतच सिलास आनी तिमोथी येवन ताका सांगाता मेळटात. अशें ताका सांगातपण मेळटा. बंदडे वेळार आमचे मोगाची मनशां सांगाता आसल्यार आमकां संतोश. ताजे उपरांत आक्विला आनी प्रेसिल्ला, ती रोमांतावन आयिल्ली जुदेव, ती तंबूकरच्या व्याप्त कसूब आसली, ताका मेळटा. तांच्या सांगाता मेळोन ताचे आपले पयलेंचे कसूब करून इल्ले पयशे जोडूंकय साम पावला साध्य जाता. पूण तितल्यार थंयसर असले जुदेव मात ताका हसतात, तारीफ करतात, ताजे विरोध उलयतात, ताजी शिकोवण आयकोंक तयार नात. पूण साम पावल निराश जालो ना, देदेस्पर जालो ना. कित्याक सिनेगॉगाचो प्रमुख अधिकारीच ताजें उतर आयकोन संपूर्ण तरान कन्वर्टर जालो. देखून आमी उपरांत वाचता, पावलाक आनी सिलासाक तांणी हात पांय बांदून बंदेन गेलो. पूण बंदेन गेल्यारय ते निराश जाले ना, देदेस्पर जाले ना तांच्या बंदडेन. सगळी रात तांणी मागणें
करून देवा गर्ग आनी होगळाप दिता आसतना मदान राती उपरांत कितें जालें तुमी जाणा व्हड भुंयकामणी तशी जाली बंदडीची दारां आनी सगळे दारवाटे सगळे वणदी हाल्ल्यो दारवाटे उक्ते जाले सांगळे तुटोन पडले सुरक्षीत ते भायर आयले मोगाच्यान आमच्या जिवितांत बंदडे उपरांत संतोशाचे दीस खंडीत जावन आसात समया जेजून आमकां म्हळां उपरांत तुमकां संतोश आसतलो आपा बापा सर्गीच्या जेवुंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू भावा भयणीनो आमी बेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या सर काळजांच्या अत्रेगा आनी सगळ्या मनशा कुळाच्या गरजा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंफा बरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी आत्म्यान आमकां शुभ नितळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते बरी वांटो घेवंक काणवळेन आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो आपूण स्मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या अनादार उल्हासता सगळो संवसार आनी तुज्या सर्गींचे सदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार Povi दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय बापा तूं खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुज्या अपवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका अधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें बियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मार आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पो आमी परगडता
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमी विशेष रितीन उडास करता देवा दिन जाल्यार आमच्या भयणीचो लिडवीन रेबेल्लो निडोडी ती सरोन एक वर्स जालें 7व्या दिसाचो उगडास करता ऑगस्टीन आब्रियो केन्नी गोळी 20व्या वर्साचो वार्षिकोत्सव एलिझाबेथ पिरेरा आनी तशेंच 13व्या वर्साचो उडास चार्ल्स बी मेनेजेस आनी देवादीन डेल्फिन रोड्रिगस आनी डिकन नेल्सन रोड्रिगस आनी आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगाड्यांचो ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं इतर पिडे वरवीं सरलेल्या समेस्तांचो आमी उडास करता बापा तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचें माये संगाती सांत जुझेफीचो निश्कळवंत पती सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फर्नांडमेट्स येसविडीचे भगवंत मार्तीर आनी त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. जिवितांत संतोष दूख कश्ट संकश्ट आनी आशिर्वादां मेळिल्ल्या वेळार देवाची खुशी आमी स्विकार करूंक देवाचीच कृपा आमी मागून घेवया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतल्यान विशेश करून ह्या कोरोना व्हायरस पिडेच्या खरगांतावन आमकां निवार दया करून आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय कित्याक वळखी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचेर दीस घाल आनी आमकां सदांच तुज्या कुशा प्रमाणे शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या पुनर्जिवन जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समयान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंकवेता ती आमचे झडती आनी क्यास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुदीन आमच्या कुडी तशी आत्म्याक भलायकी आनी वकाद दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सोमिया तुवें आमचे धर्माचे भाग म्हाका फावना पूण ज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन तूं म्हजो रसनार सोम्या तूं म्हजो आधार तूं म्हज्या काळजान सोम्या सदांच बिडा आतां आमी अत्रेक असो कुमगार सेवया म्हणजे तुमच्या जाग्यार तुमी दिमी येत बसयेत कशें आसा तशेंच रावयेत पूण दोळे धांपा आनी पुनर्जिवन जेजूचें दर्शन घेयात आनी जेजू लागीं वैयक्तीक रितीन उलयात
म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. सोम्या जेजू, सुमिया जेजू, तूं म्हजो मोग करताय, तू म्हजो मोग करताय, देखून तूं म्हज्या लागीं उलयलाय. तुमचे लागीं उलयलाय. थोडो वेळ हांव तुका पळयतां, थोडो वेळ हांव तुका पळयतां, थोडो वेळ हांव तुका पळयना. थोडो वेळ हांव तुका म्हज्या पळयतां. जिवितांत म्हज्या जिवितांत थोडे फावटी म्हाका तुजो अनुभव जाता, थोडे म्हाका तुजो अनुभव जाता. थोडे फावटी म्हाका तुजो अनुभव जायना. थोडे फावटी म्हाका तुजो पूण अनुभव ह्या जायना. सर संदर्भांनी पूण ह्या संदर्भांनी तुजो सांगात हांवें जियोंक तू सांगात हांवें जियो म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. म्हज्या काळजांत तूं ये, तुज्या काळजांत तूं पवित्र ये. कुंभगारांत पवित्र तुका कुंभकारांत सेवंक तुका सेवंक आतां असाध्य देखून असाद देखून आत्मीक रितीन आत्मीय रीतीन म्हज्या काळजांत येवन राव. काळजांत येवन राव. तुजें थावन तुजें थावन म्हाका केदींच म्हाका केदींच वेगळो जावंक सोडिनाका. जावंक सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. देव आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या घायेल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविता तयार करताय. आमी आतां घेतलेल्या सडवण्याच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काचो घूट आनी त्या घुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चड आनी चड वाडय. ह्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार आमी मागता, बेगीनच ह्या कर्गाच्या बंदड्यांतली तूं आमकां निवार. ही पिडा लागलेल्यांक तूं संपूर्ण तरान गूण कर. पिडेस्तच्या कुटुंबाच्या तूं बुजय. मरण पावल्ल्या आमच्या भाव भयणीक सासणीक विशेव दी. सोदना वावर करनासात आनी बेगीनच ह्या पिडेक वखद आनी चिकित्सा सोदून काडिशें कर. ह्या पिडेस्तांची सेवा करची आनी सगळ्या संवसारार शिस्त सांबाळच्या. सरकारी अधिकाऱ्यांक, शिपायांक, पुलिसांक, सिब्बंदेक आनी समेस्तांक तूं राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाच्यान आज सबार जाणांचे काजाराचे जुबले आसले, काजाराचे वार्षिक आसले, तांकां समेस्तांक आमी बरें मागता. सबार जाणांचो जल्मा दीस आसलो, तांकां भागी जल्मा दीस आमी मागता. तशेंच सबार जाणांच्या मोगाच्या मनशांनी सरिल्ले दीस आसले. दुखेस्त कुटुंबाच्यांक देव बुजोवन दी. सदांच पुनर्जिवन जेजूचो संतोष तुमचे समें आसून तोच तुमकां सोलोन व्हरून दी. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. सोम्या वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. उजवाड तुजो फांकय मुझेर आता. सता वाटेन मेटा काडून बेता. सोम्या वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. दिलाय साबार देणी तुवें म्हाका. भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका. सोम्या वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. सोम्या वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद दिवा आमच्या देवा, आमच्या दुश्मनांतले बापाचे, पुताचे आणि प्रेतात्म्याचे नावी. आमेन.